आनी न्हिदून सोडपाचें. बट आनी हांवें प्रॉडक्ट ऑर्डर केल्या ते दाखयता तुमकां. हें मॉर्निंग आनी मिनिमलिस्टाचे विटामीन सी सिरम फेस सिरम. बट हे सगळ्या खातीर न्हू आं, तुमी बीन हे करनाका, कित्याक हे एंटी डार्क स्पॉट आसता थोड्यांक, पिंपलाचे माग बीन आसता हितून. पूण पेशंस खूब जाय आं. आतां खूब जाणां विचारता हे खरेंच हितून ग्लो येता कसो. चेडवां बायलां आसता आपले केअर करपाक टायम आसना, खूब हेजे लायफ फास्ट आसता. बट ते पयलीं काय करना, मागीर चिंतोन येता अरे देवा पयलीं आपणें पयलींच्यान रुटीन दवरलेलो. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग. सो फ्रेंड्स, आयज कितें तरी वेगळेंच दाखयता तुमकां हांव. हांवें कितें तरी स्कीन प्रॉडक्ट्स ऑर्डर केल्ले आनी ते तुमच्या वांगडा शेअर करता, ओपन करून दाखयता, शेअर करता तुमच्या वांगडा तेजे कितें इम्पॉर्टन्स, कितें रोल, कशें यूज करप. चलात. सो फ्रेंड्स, म्हाजें एक पार्सल येयलां आनी शेअर करता. आनी हितून आसा प्रॉडक्ट कसले जाणा तुमी, मेकअपाचे न्हू, स्कीन केअर रुटीन. आनी एकदां हांवें दाखयल्लो ममाअर्थाचो टोनर यूज करता हांव, चालू आसा, मातसो कमी आहा तो, सो तो सोंपला. आनी प्लमाचो हांवें आतां ऑर्डर केल्लो, सो तो येयला. आनी हे मिनिमलिस्टाचे विटामीन सी सिरम फेस सिरम. बट हे सगळ्या खातीर न्हू आं, तुमी बीन हे करनाका, कित्याक हे एंटी एजींग, हितून एंटी एजींग एलिमेंट्स आसता. हे ओन्ली 30s अबाव 35, 40, 45 तेंच्या खातीर. सो हे न्हिदचे पयलीं लावपाचें, पयलीं टोनिंग करपाचें, मिनिमलिस्ट हे फेस सिरम लावपाचो, तेजेर मॉइश्चरायझर लावपाचो आनी ते लॉक करपाक सनस्क्रीन आनी न्हिदून सोडपाचें. बट आनी हांवें प्रॉडक्ट ऑर्डर केल्या ते दाखयता तुमकां. हे मॉर्निंग आनी नायट बिफोर गोईंग टू बेड हे यूज करपाचे. 4 नग आसता ते स्कीन केअर रुटीना खातीर आनी सगळे स्कीन टायपाचेरय वयता. दाखयता तुमकां 1 by 1 आनी खंयचे लावपाचे, कशें लावपाचे तेय सांगता. पिलग्रिमाचो इल्लोसो सनस्क्रीन यूज करता, तो बरो येता म्हणून हांवें आतां व्हडलो ऑर्डर केला. गार्नियराचोय सनस्क्रीन हांव यूज करता, तो हांवें खुबदां सांगला हे गजाली. ओके, सो सगळ्यान पयलीं न्हू पळय, हांवें प्लमाचो टोनर ऑर्डर केला फेस वॉश करपाचो मॉर्निंग आनी बिफोर गोईंग टू बेड. फेस वॉश केलो, जेंटल असो फेस वॉश लावन वॉश करपाचो आनी मातसो हाफ पुसपाचो. आनी हाफ वेट आसता पळय न्हू, तेन्नाच हो प्लम म्हळ्यार एज अ स्प्रे येतलो. सो असो तुमी स्प्रे करूं शकता. हो स्प्रे येना, हो हातीर घेता हांव आनी असो करून असो वेट फेसाचेर लायता. सो हो स्प्रे केलो, ऑर तुमी कॉटनान घेवनय लावंक शकता. बट स्प्रे केलो आनी मातसो हातीन अशें डॅब केलें न्हू, खूब बरो रिजल्ट येता हेजो. स्कीन टोन कित्याक करतात, तो हायड्रेट उरपाक. आनी रातचे म्हळ्यार फूल डे आमची स्कीन सामकी टायर्ड जाल्ली आसता, मेकअप करता, डस्ट लागता. सो रातभर ताका बरें रिलॅक्सेशन मेळटा, बरें काम जाता, स्कीन बरी हायड्रेट उरता. ताका लागून टोनर तुमी दुसरो सुद्दां यूज करता जाल्यार करा, तशें कांय ना. पूण हो एक हांवें रायस वॉटर न्हू, होय म्हजो रायस वॉटर, म्हाका तो रायस वॉटर आवडटा. सो ताका लागून हांवें रायस वॉटर एंड नियासिनामायड हेजो टोनर ऑर्डर केल्लो. सो तो येयला. टोनर लायले म्हणटकूर विटामीन सी सिरम. आतां हांव लायता हें मिनिमलिस्टाचें रातचें लायता हांव. बट म्हाका मॉर्निंग लावपा खातीर हांवें पिलग्रिमाचे विटामीन सीचे फेस सिरम मॉर्निंग रुटीना खातीर. हो रातचें कित्याक लायता, ते एंटी एजींग आहा पळय ते 2 टायम लावपाचें ना, ताका लागून ते रातचें दवरलां हांवें. कित्याक न्हिदेन मागीर सारकें रेस्ट फेजीर ते बरें काम करता. मॉर्निंग लावपाक दिसता पळय, पिलग्रिमाचे ऑर्डर केला, बरें येता. ओके, सो हेजे फाटल्यान टोनराच्या फाटल्यान फेस सिरम लावपाचें. आनी ते कशें जाणा, ताकाय बी असो येतलो जस्ट ड्रॉपर येतलो. अशें 4 ड्रॉप्स घालपाचे फोरहेडाचेर, हांगा नोजार आनी चिनार 4 ड्रॉप्स घालून आपले अशें फिंगरान असो हो मसाज करतना सदां म्हळ्यार लायतना सदां मातसो डावन टू अप असो करपाचो. लावपाचें, सोडपाचें, 500 वेळ रावपाचें. हेज्या मागीर हें म्हाका फ्री येयला धाकटुलें फेस सिरम, तेजेर म्हाका एक ऑफर करची. ओके, हे सगळ्यांनी नायकाचेर ऑर्डर केल्ले बाय द वे. डॉट एंड कियाचो हांवें मॉइश्चरायझर ऑर्डर केला. मॉइश्चरायझर तुमी दुसरोय लावपाक शकता. एमोलिन एम्ब्रिओलिसिस म्हारग, बट पर्सनल युजा सुद्दां खूब बरो. प्रोफेशनली बिफोर मेकअप आमी लायता तो. एमोलिनूय बरो, सेटाफिलूय यूज करूंक शकता. ओके, डॉट एंड कियाचो हांवें ऑर्डर केल्लो. डॉट एंड की हो बॅरियर रिपेर आनी सेरामायड्स आनी हायलिरॉनिक हो बरें काम करता. कित्याक मॉइश्चरायझर लायलो म्हणटकूर स्किनूय बरी मॉइश्चरायज जाता. आनी म्हाजी मातशी ड्राय स्कीन आसा, कॉम्बिनेशनूय स्कीन आसा, मदीं मातशें ऑयली जाता, चड न्हू.
बट ड्राय जाता वयर बीन फॉरहेड बीन ड्राय जाता. सो ताका लागून हांवें असो मॉइश्चरायझर ऑर्डर केला. जेंची चड ऑयली आसा तेणी वॉटर बेस्ड मॉइश्चरायझर यूज करूं शकता. आनी फायनली सनस्क्रीन मस्ट. सनस्क्रीन सामकें गरजेचें. हें परत परत सांगता हांव. गार्नियराचोय दाखयलो तुमकां. पिलग्रीम सांगलेलें तुमकां. पिलग्रिमाचोच हांवें हो हायड्रा ग्लो जेल सनस्क्रीन. मातसो डिफरंट आसा म्हणजे पिलग्रिमाच्या हितून ते डिफरंट येता. सो मातसो डिफरंट आसा हो ऑर्डर केला. सो फायनली जेन्ना मॉइश्चरायझर लायलो मसाज केलो तेन्ना सनस्क्रीन लावपाचें आनी मागीर तुमी भायर सरूं शकता. ऑर सनस्क्रीन लावन मागीर तुमचें कितें काम आसा तें काम करपाचें म्हळ्यार दिसाचें मॉर्निंग रुटीन जालें. आनी भायर सरतना जेन्ना तुमी वयतात तुमी मायल्ड मेकअप केल्यार जाता. डायरेक्ट कन्सिलर लावन पावडर केल्यार ऑर डायरेक्ट तुमचो कॉम्पॅक्ट पावडर लावन तुमी वयलो कितें मेकअप करून वचूं शकता. हे भितर सगळें लॉक करता तुमची स्कीन सेफ उरता. कित्याक कॉन्स्टंट मेकअपूय बीन स्किनीक हार्म करूंक शकता न्हू. सो हे सगळें भितर उरता आनी भायल्यान मागीर तुमचो मेकअप. कोण मेकअप करिना जाल्यार बेश्टे कॉम्पॅक्ट लावन वयता न्हू तें सुद्दां. सो तेज्या वयल्यान मागीर हें करपाचें. आनी रातचें कितें करपाचें हें सगळें लायलें न्हिदली रातभर स्किनीचेर बरें काम जाता. सकाळीं उठून परत फेस वॉश केलो आनी हें लायलें. एटलिस्ट टोनर गडबड आसा जाल्यार टोनर तरी लावपा जाय पयलींच. फेस वॉश करून रोखडोच. बाकीचे तर एक मागीर रोखडें लायले जाता. टोनर लायलो न्ही स्कीन मातशी बरी रिफ्रेश जाता. सो तुमकांय बीन अशे प्रोडक्ट जाय जाल्यार लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्सान आसतले. तुमी चॅक करूं शकता. ऑर्डर करूं शकता. ऑर तुमकां जर तुमी खंयचे दुसरे प्रोडक्ट ऑर्डर म्हळ्यार चालू आसा ते जाल्यार तो कंटिन्यू करूं शकता. दुसरे तुमी खंयचेय लायता. बट चड करून हें केलें न्हू जाल्यार फेसाचेर तेंचे फायदे सांगता. डार्क स्पॉट आसता थोड्यांक. पिंपलाचे मार्क बीन आसता. हितून पूण पेशन्स खूब जाय. आतां खूब जाणां विचारता खरेंच हितून ग्लो येता कसो येतलो. ना येता बट ताका पेशन्स जाय आनी ताका न्हू कन्सिस्टन्सी जाय. सद्दां यूज करचें पडटा. हो विटामीन सी फेस सिरम आसा पळय न्हू तितून डार्क स्पॉट म्हळ्यार पिंपलाचे बीन अशे हात बीन लायतकूर डाग येयल्ले आसा पळय ते वचपाक हेल्प जाता बट टायम लागता. तितून तुमकां रेग्युलर लावचें पडटा. आतां आपले पर्सनल म्हणून थोडे केअर आसता न्हू. पर्सनल केअर आतां खूब जाण आमची चेडवां बायलां आसता आपले केअर करपाक टायम आसना. खूब हेजे लायफ फास्ट आसता. बट ते पयलीं काय करना मागीर चिंतोन येता आरे देवा पयलीं आपणें पयलींच्यान रुटीन दवरलेलो केअर घेतलेले जाल्यार स्कीन रोखडी इतली हें जावची नासली मातशी बरी उरतली आसली. हें मागीर चिंतून येता. पण मागीर ऑलरेडी टायम जाल्लो आसता. ताका लागून पयलींच्यान एक आपल्या खातीर थोडेशे आपले केअर आपले फेस केअर घेवपा जाय स्कीन केअर घेवपा जाय जाल्यार हें तुमी रुटीन स्टार्ट करूं शकता. सगळ्या खातीर बरें आसा. खंयची एज म्हणल्यार 18 अबाव 18 20 एज आनी तेन्ना चड गरज आसता. कित्याक खावप कितेंय जाता ऑयली फूड्स आनी भायर भोंवप जाता आनी स्टडीचो स्ट्रेस कामार न्यूय जॉब तो स्ट्रेस आसता. डार्क सर्कल्स वाडटा. डार्क सर्कल्सांचेर हें जाला. डार्क सर्कल्सांक होममेड तुमी उपाय करूं शकता आनी हें रुटीन चालू दवरपाचें. बट तेज्या वांगडा दुसरेंय बीन जें हांवें सांगलेलें लास्ट म्हणजे एक शॉर्टाचेर ना लॉंग व्हिडिओचेर सांगलेलें हांवें की स्ट्रेसफूल लायफ आसा तें डिपेंड करता. म्हळ्यार कितले डार्क सर्कल येता काय ना. मागीर जेनेटीक आसा. लॅक ऑफ वॉटर लॅक ऑफ स्लीप हें सगळें सांबाळचें पडटा पळोवचें पडटा. सो तें सगळें तुमी पळोवन काम आदें जाताच. स्ट्रेस जातलो तो आडोवंक शकना. बट एक्स्ट्रा कितें तरी आपली स्किनीक फेसीक दिवपाक शकता तें तितलेंच बरें तरी करूं शकता. आनी केन्नाय तुमचे कडेन टायम आसा कितें आसा जाल्यार एक कितें घरगुती उपाय म्हळ्यार होममेड कितें तरी करूंक शकता. मातसो बेनिफीट जातलो. अशें ना की पर्मनंट सगळें हेच करा तुमी पर्मनंट गोरी जातली ना तशें जावचें ना. खंयचेच अशें कांयच ना जितून तुमी पर्मनंटली एकदां लायली की गोरी जाली. ते सगळें स्कॅम. डार्क सर्कल गेले ना तशेंय जावचें ना. जशें आमकां डेली जेवचें पडटा डेली न्हांवचें पडटा तशें डेली हें स्कीन केअर रुटीन करचें पडटा. चलो तर फ्रेंड्स तुमकां शेअर करपाचें आसलें शेअर केलें. हे म्हजे प्रोडक्ट तुमी चॅक करूं शकता. सो चला तर फ्रेंड्स ही आशिल्ली सगळी इन्फॉर्मेशन स्कीन केअर प्रोडक्टाच्या बद्दल आनी तुमकां सांगलां हांवें कशें कितें यूज करपाचें तें. आनीकय आसा हितून तुमी तितूनच वचोन चॅक करूं शकता फॉर अदर प्रोडक्ट ऑल्सो. चला तर मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओन तितले म्हणसर बाय.